आयचो जो आमचो ऑल इंडिया बंद आसा तो ताका एकदम बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. सगळे कडेन बंद आसा. फक्त हॉस्पिटल फार्मसी ज्यो अन्य आसा ते आमी जे सांगिल्ल्या प्रमाणे त्यो तितल्यो चालू आसा, पूण ते सोडले जाल्यार प्रायवेट फार्मसी सगळ्यो बंद आसा. आनी हाका एक उत्स्फूर्त प्रतिसाद आमकां लाभला. आनी सगळ्यांक हाजी एक तळमळ आसा की जो आमकां सद्या आमचेर अन्याय जाता, जो कितें प्रॉब्लेम आमी फेस करता, ताका सगळ्यांचो आमचो पाठिंबो आसा. म्हणून हे सगळे आमी एक आयिल्ले आसा. आनी गव्हर्मेंटाक आमी सांगूंक सोदता की ह्यो ज्यो एमेंडमेंट्स आसा नाजाल्यार जी सेक्शन्स लायिल्लीं आसा ती इमिजिएटली ही रिवोक करची. सो थोडे फार्मासी ओपन दिसचे पडटा, जे तुमचे एसोसिएशन मेंबर्स ना तांच्यांनी ओपन दवरल्या, तो कशें कितें आहाय? ना, आमी कितें केल्लें आसा, ज्यो हॉस्पिटल फार्मसी आसा जावं थोडे बाकीच्यो जनऔषधी बी तांकां आमी मुभा दिल्ली आसा की तांणी जाय जाल्यार ओपन दवरचें. आमकां कितें आसा, खंयच्याच पेशंटाक जावं कस्टमराक इनकन्विनियन्स करपाचें ना, हें आमी पयलीं सांगिल्लें आसा. ताका लागून थोडे कडेन तुमकां तश्यो एक तुरळक दिसतल्यो, पूण बाय एंड लार्ज सगळ्यो बंद आसा. सो चडशा भागांनी फार्मसी बंद आसा. थोडे लोक फार्मासी कडेन येता पेशंटांक लागून गुळयो व्हरपाक लागून, तांकां मागीर कळटा की आयच्या दिसा बंद आहा. सो ताजेर तुमी कशें पळयता? ताजेर पळय अत्यंत हें आसा तांकां जाल्यार तांच्यांनी हॉस्पिटल फार्मसी ज्यो ओपन आसा थंय वचून घेवं येतात. सामकेंच जर तांकां आवश्यक मेडिसीन आसा तें तांकां हें करून दितात. आनी जर ते रावूंक शकता, जे रेग्युलर तांचे मेडिसीन आसता, ज्यो ऑलरेडी तांचे कडेन टॅबलेटी आसता पूण त्यो तांकां आनीक जाय आसता, जाल्यार ते तांच्यांनी मागीर दुसऱ्या दिसा म्हणजे फाल्यां येवन. सर, आयच्या दिसा तुमचो कॉल आउट केला बंद नेशन वायड, हाजो इम्पॅक्ट म्हणून तुमकां कितें सोल्युशन मेळटलें अशें दिसता तुमकां? आमी होपफूल आसा, कित्याक गव्हर्मेंटानूय एश्युरन्स दिल्लें आसा, पूण तें एश्युरन्स कितें आसा तें आतां बरो तेंप जालो तशेंच लिंगरींग आसा. ताजेर त्वरीत कारवाई जावप गरजेचें आसा, कित्याक डे बाय डे हो हे फोफावता. जे सद्या पळय आमी सांगता ते ऑनलायन सेल ऑफ मेडिसिन्स आसा, तो बरेच मोठ्या प्रमाणान हे जावंक लागला. ताका कांय नियंत्रण ना, कांय ना. ताका लागून हे खुबशी आमच्या समाजाची वाट लागूंक लागल्या. आनी चड करून जे युवा पिढी आसा ते हातून खूब हे जाता, प्रभावीत जाता. ताका लागून आमी मागता गव्हर्मेंटा कडेन की जाता तितले बेगीन हाजेर तोडगो. आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन कांयच आमी वी आर बेजिकली हॅविंग अ प्रॉब्लेम विथ द सिस्टम. गव्हर्मेंटा कडेन आमचो कांयच प्रॉब्लेम ना, पूण आमी गव्हर्मेंटाच्या माध्यमांतल्यान हें सांगूंक सोदता की तुमी जे कितें पळय आमकां सद्या पळय प्रॉब्लेम्स आसा ते त्वरीत आमचे दूर करचे. सर, ऑनलायन जी सर्वीस मेडिकल फॅसिलिटी मेळता थ्रू ऑनलायन, हेजो इम्पॅक्ट म्हणून गोंयांत खंयची फार्मासी बीन बंद पडल्या, एज अ एसोसिएशन मेंबर तुमी सांगूंक शकता की बंद बा पडल्या? पळय, तशी बंद पडपाचे प्रकार खूब घडिल्ले आसा. अजून मेरेन खूब फार्मसी बंद जाल्ल्योय आसा. ते एक्झॅक्ट ऑनलायनूच आनी हें न्ही. ऑनलायन इज वन ऑफ द कॉन्ट्रिब्युटींग फॅक्टर तातूंत, जो एक प्रामुख्यान भाग आसूंक शकता. आनी ताका लागून आमकां दिसता की जाता तितले बेगीन हाजेर तोडगो काडचो. आनी आमकां दिसता की हाजेर सोल्युशन बेगीन येतलें. ही आमची गव्हर्मेंटा कडेन कळकळीची विनंती आसा. सर, जशें तुमी म्हणल्यार खुबशे कारणां आसतलीं, इन एंड अरावंड कितके बंद पडले आसतले तुमच्या अदमासान? बंद पडल्या तश्यो दर शहरान पळयशी जाल्यार कमीच कमी एक 10-15 फार्मसी तरी बंद जाल्या. आनी ताजे ते प्रकार आनीक वाडत आसा. म्हणून आमकां ते आनीक फुडें वाडपाची हें ना, म्हणून आमी एक काळजी घेता. आनी ताका लागून आमी जो गव्हर्मेंटाक उलो मारला सद्या की हे हाजेर कितें तो तुमी त्वरीत तोडगो काडचो, हो ताजो एक भाग आसा.